हांव खुशाल जिवीत जियेता, म्हाका खुशाल जिवीत जिवंक कोणाचीच परवानगी नाका। म्हजे भितर सांगाती जियेता ताचे उद्देशी हांव दिसान दीस ग्रेस्काय एकठांयता। म्हजे आसणें दुसऱ्या पासून चड मोलाचें, कारण जो उजवाड म्हजे भितर आसा ताचे वरवीं सगळो कालोख पयस जाता। म्हजें सपन हलकें न्हय पूण चड मोलाचें। म्हज्या बापाचे वरवीं म्हजी सपनां सगळीं पुरी जातात। दुस्मानान म्हजे भोंवती योग सामको भियेता। म्हजे बापाचे एकूच सुत्रा वरवीं हांव ताचो नाश करता।